tourism going on a decline in Goa, there are many reasons. I will split it into two different categories of tourists. One, tourists who come from outside India, and the other one, locals. And the outside tourists म्हणते गोंया येवपाक, are we making the surroundings conducive for them to come? Are we making the areas friendly? Number one, there are no proper light effects, no lightings on the beaches properly. काळोख आसता, हाय मास्क सारकें नाही, आनी आहल्यार ते चलनाय, आनी ते मॉनिटर करपाकूय कोण नाही. दुसरें म्हळ्यार थिंगा जावं बाथरूम फॅसिलिटीज वॉश टू फ्रेशन अप. इवन फॉर वुमन इट इज सो डिफिकल्ट देर, थिंग जिलानूच पडा एके कडेन. सो वेर आर दीस फॅसिलिटीज? हितू पयस येता टुरिजमा म्हूण एक टॉयलेट बांदपा जायना 2-3 लाखांचे, कितको जातलें? नंबर 3, क्रायम रेट्स चोय, रेप्स चोय, मर्डर्स चोय. So ताका लागून the foreign nationals are being given advisory not to visit so and so states in India. Sometimes Goa is also one of them. Cases, there are so many cases. एक primary case which we have been fighting, सिद्धीनायक केस खंय पावल्या, आज देखून ती मातयेर लागना. तेज मर्डरर अजून they are not being brought to books. Imagine years are going on in that, the image of India being destroyed. Look at the people there. It's like the shopkeepers were on the beaches. Maybe 10% Goans are there, but 90% of the people who come there, they are non-Goans. They come there and they do shopping. They get more less like there. And then extortion. Kite prices. There's no end for things. Now if you look at the locals जातोय, locals किती business येता. They are not जेयताय सारखे हॉटेलांनी ना, they are not using transport of Goan people also. ते आपापल्यागे की टेम्पर असो आणि जीपेशी आणि सुमो असे घेऊन येताय, आणि मागीर 10-12 येताय ते बराबर एकू व्हेकल घेऊन. सो ते गिरायक कोणा वचना गोंयकारांक. मागीर वॉट अबाउट हॉटेल इंडस्ट्री? हे लोकल जाय ते हॉटेलान बिटलान दिवपाचो बस नाही. मागीर ते रस्त्याचेर रांदताय, सिलिंडर हाडटाय, झोडो हाडटाय, केन्नाय ते येयना. सुलाब टॉयलेटाचे एक 5 रुपयांचे वचनाय. कित्याक कापडी अशी लायताय आनी थिंगा टॉयलेट कोताय, थिंगा मागीर उदक न्हावताय, जेयताय, हाताय, थिंगाच सगळें. सो हे लोकल जाले कितें येता? सो हो लोकल पोट थोडो लोकल येता, दॅट लोकल इज नथींग, useless it is with respect to tourism. Everybody has the right to come to every state. This is one thing. But with respect to tourism and its income, it is nil, I will say. So, I don't know. Unless and until we keep strict vigilances on this, we don't allow these people to cook on the roadsides and to build a bathrooms, temporary bathrooms and toilets, and see that the crime rates are down and people who has done it are brought to books and set an example and improve all the facilities there. Kind of. See, the proper system must be there, no? Anyhow, I hope everything will be sorted out and better sense will prevail. आयज जेन्ना मायनिंग बंद आसा तेन्ना गोंयकारां खातीर एक होप जगपाचो म्हणटा तो टुरिजम, आनी जाता तितलो म्हाका दिसता टुरिजम गोंयचो बरे भाशेन वाडपाक जाय. जाता तितले ट्युरिस्ट फॉरेन जावं इंडियन जावन गोंयान येवपाक जाय आनी गोंयची इकनॉमी बरे भाशेन उरतली जाल्यार ही गरज आसा. पूण आयज आमी पळयत जाल्यार टुरिजम मिनिस्टर आसा तो फक्त ते टूर मारता, जंकेट्स कितें ते टूर मारतात, मजा मारतात आनी ते येतात. तेजें इम्प्लिमेंटेशन कितें जाता तें तेकाच खबर आसता. आतां जेन्ना आमची एक टुरिजम पॉलिसी आहा, म्हाका दिसता ती रिव्यू करपाची गरज आसा, तितून एमेंडमेंट हाडपाची गरज आसा. आनी हें कशें हाडप की स्टेक होल्डर्स जे आसा आमच्या टुरिजमान, जे कोण लागता ते हॉटेलियर्स आसूं, कॅसिनोवाले आसूं, शेकवाले आसूं, टॅक्सिकार आसूं, जेंकां इनवॉल्वमेंट आहा टुरिजम गोंयच्या टुरिजमाक, तांकां घेवन हे एमेंडमेंट्स जावन ही टुरिजम पॉलिसी सारकी इम्प्लिमेंट जावपाची गरज आहा. कित्याक आयज समज आमी टुरिजम आमचें सांबाळनात जाल्यार मुखार म्हाका दिसता वचोन गोंयकारांची इकनॉमी जी आसा ही सामकी वायट परिस्थितीन वयतली. आयज आमी पळयतात की तो आतां जपान गेलो, तो आनी खंय, पूण ते ट्युरिस्ट हांगसर येनात. आयज आमचे कडेन 2 एअरपोर्ट आसा गोंयांत, आनी 2 एअरपोर्ट आसून सुद्दां आयज टुरिजम कित्याक कमी जाला हेजेर सरकारान स्पेशल विचार करचो पडटलो.
आयज लोक मालदीव्स आनी थायलंड गोंयचे परस चड कित्याक प्रिफर करता. एट द सेम टायम गोंय सरकारान गोंयची जी गोंयचो जो क्रायम रेट आसा तेजेरूय लक्ष घालपाक पडटलें. गोंयान कशें कितें घडटा आनी ट्युरिजम कित्याक कमी जाता. दीस इज हाय टायम दॅट वी हॅव टू सस्टेन ऑन ट्युरिजम. आयज म्हाका दिसता आमचे मोटर स्पोर्ट्स कारांचो इशू घेवन, टॅक्सी कारांचो इशू घेवन, मागीर हॉटेलियर्स तेंचे कितें इश्यूज आसा, सावंडाचो इशू आहा. गोवा इज अ पार्टी डेस्टिनेशन. ट्युरिजम वाडटले जाल्यार पार्टीज आसपाक जाय, बरे बरे इव्हेंट्स जावपाक जाय, बरे बरे प्रोग्राम जावपाक जाय, व्हडले व्हडले कॉन्सर्ट जावपाक जाय, बट इन अ प्रॉपर वे जावपाक जाय, वीथ परमिशन जावपाक जाय. आनी परमिशन अशे तरेन दिवपाक जाय की जो इव्हेंट करता तोय लॉसान ना, जे लोकल्स आसा तांकांय फायदो आसपाक जाय, कोणाक त्रासूय जावपाक जायना. अशें करून बसोन ह्यो गजाली म्हाका दिसता पॉलिसी अंडर हाडून ट्युरिजम इम्प्लिमेंट करून एमेंड करून गोंयचें म्हाका दिसता इकनॉमी जी आहा ही बूस्ट करपाची आयची सगळ्यांत चड गरज आसा. आयज जर ट्युरिस्ट म्हटलं जाल्यार गोंयांत जे ट्युरिस्ट येतात ते अतिथी देवो भव ह्या हेजेर येता. तो आमच्या खातीर देव आसा. आणि जे ट्युरिजम जे आसा ते खरें म्हटल्यार गोंयचे ट्युरिजम पर्यावरणाचेर लाभलेलें आसा. आयज निसर्ग पळोवपा खातीर पर्यटक येता गोंयचो, कारण अशें स्टेटीन खंयच्या मेळना. कोणे तरी म्हणटले हो सुंदर स्वर्ग आसा म्हणून गोंयचो, आनी ह्या स्वर्गाक खरें म्हटल्यार गोवा गव्हर्मेंटान बरो राखूंक जाय आसलो. आयज बीच क्लीन करपा खातीर खूबच म्हाका दिसता वायट दिसता पळयल्या बरोबर खुबशे ट्युरिस्टांनी आपले व्हिडिओ काडून अपलोड केल्ले आहा. हेजेर विचार करपाक जाय. चेंजिंग रूम ना बायलांक, दुसरें म्हणजे तुजे ते वॉशिंग रूम ना, हे वॉशरूम ना सारखे. हे सगळ्यो ज्यो गजाल्यो ज्यो आसा इम्पॉर्टंट ज्यो गजाली आसात ते खरें म्हटल्यार ट्युरिजमान करपाची गरज जानासली, पण खंय तरी गव्हर्मेंट फेल पडला आनी ट्युरिजम डिपार्टमेंट फेल पडलेलो आसा. आयज जे पर्यटक जे येता ते पर्यटक देशांतले येता आनी आमचे विदेशांतले पण येता. हे सगळे जे पर्यटक जे येता ते फक्त गोंय हें पर्यावरण लाभलेलो एक आशिर्वाद म्हणून येता. ह्या पर्यावरणाचो तुमी बिदुस्त कित्याक करता हो प्रश्न येता. आयज कितली झाडां कापली जाता आनी ट्युरिस्ट येता ते सगळे हे पर्यावरण पळोवपा खातीर येता आनी हे पर्यावरणा खातीरूच ट्युरिस्ट आसा. आनी हेचे खरें म्हटल्यार कॉन्क्रीट जंगल करून जर दिले जाल्यार फाल्यां सकाळी खंयचो ट्युरिस्ट हांगा येवचो ना. आनी ट्युरिस्ट येवपाची जर गजाली आसा जाल्यार फक्त हेंच्यांनी आमच्या गव्हर्मेंटान पर्यावरणाचेर जास्त विचार करूंक जाय. पर्यावरण टिकलें जाल्यार ट्युरिस्ट टिकतलो, ट्युरिजम टिकतलो. कारण ट्युरिजम हें गोंयचे एक हेजो कोणो म्हटले जाता तुमी, तो कोणो आमी सांबाळपाची गरज जावन आसा. हांव सरकाराक विनंती करता जे भायले देशाचे कॉन्क्रीट जंगल हाडून हांगा घालूं नाका, तर अशें गोंयाक पर्यावरणाक लाभलेले जो कितें जी हें आसा फॅसिलिटी आहा ती फॅसिलिटी दियात, जेणे करून ट्युरिस्ट आनीक वाडटलो आनी ट्युरिजम हें आमचे भरभराटे जातले आनी गोंयाक खुबशे इन्कम मेळटले. Tourism industry of Goa, which is one of the mainstay, and where many Goans, let us not forget, earned their daily bread and decently lived a good life because of the tourism industry flourishing, today are lost in their own place, in their own country, in their own state. They are not considered at all. The tourism industry has been taken over by mostly non-Goans. Most of the restaurants, 5-star hotels, of course, it are all non-Goans. Casinos, you name it, it has all gone away. And that peaceful, hospitable, loving Goan touch is not being felt by the tourists who come to Goa because they are no more seen there. The noise, the garbage has made the tourists run away from Goa. Touts in the last 2 years have multiplied like nobody's business. Sometime back we heard some raids, some touts were caught. Matter is over. As if there is no touts existing. Touts are flourishing. In the 2 years they have increased 10 times. And all this is under the minister, the tourism minister, who is nobody but a political thug. He has brought it to such a level that very soon you will see that nobody would like to visit Goa. And our very Goan who used to go, especially in the month of April, May, to the beaches to pass, to have some nice, serene time, have lost it forever. No Goan would like to enter and step
any beach in this season because it is full with beggars, hawkers. You name them, touts, they will not even allow you to sit in peace. The infrastructure. You will say the highways, yes, highways, okay. What about the internal roads? It looks like you are traveling on the moon. Such big potholes and such big... Oh, I can't understand what is this government doing. And again, I am appealing to this government. Please look into this and see that a political thug does not run this ministry. Thank you.